नमस्कार. आजच्या ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आमच्या बरोबर असलेले आमचे मोरमुगांव तालुक्याचे विपुल कदम सगळ्यात पहिली आज वास्कोकारा खातीर आनी मुरगांव तालुक्यांतल्या लोकां खातीर एक खूब खुशयेचो दीस. आज चेस कबाना आज हांगा ओपन जाता. आज आमी पळयलां की दीस चेस कबाना हो म्हणजे व्हडलो चेस ऑन अ बिगर स्केल आज भुरग्यां खातीर टू मेक लर्निंग इट एज एन एक्सपिरियन्स म्हणजे लर्न करपा खातीर नाल्यार एक टेम्पररी कोणी हांगा गार्डनान आयलो तांकां खेळपा खातीर हो एक केल्लो आसा. एंड दीस इज फर्स्ट ऑफ इट्स कायंड इन इंडिया. हे सगळे आमी भायर पळयताले पूण आज खंय तरी आज ते हांगा आयला गोंया भितर आनी गोंया भितर वास्को आयला. वास्को पयले आमी म्हणटाले की कांयच ना म्हणून पूण आतां एक एक गोश्टी वास्को जायत रावपा लागल्या आनी ताच्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या इंडस्ट्रियलिस्ट सुवर्णबाब बांदेकराक जाणें हें पुराय गार्डनूच आपल्या हातान घेतलां डेवलप करपा खातीर. आनी आमी पळयलें की चेस कबाना बरोबर आतां आमी पळयता की 24 तास फावंटन चालू आसा. जाणट्यां खातीर एक्सरसायज मिशीन्स आसा आनी थोड्या तेंपान म्हणजे ह्या पावसाळ्यान म्हाका दिसता लँडस्केपूय स्टार्ट जातले, लायटींग बरें जातलें आनी अशें करून सुवर्णबाबान म्हणजे म्हाका दिसता एक पर्सनल इंट्रस्ट घेवन आज ह्या गार्डनान एक वेगळेपण हाडपाचो प्रयत्न केला. राजाराम आनी ताराबाई मेमोरियल ट्रस्ट हांच्या सौजन्यान आज हे चेस कबाना ओपन जाता. आनी मुरमुगांव तालुका चेस एसोसिएशन जाचे मुखेली आज किशोरबाब बांदेकर जाचे स्वता एक चेस प्लेयर बरे चेस प्लेयर आसा ते आज हे मेंटेन करतले. म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की अशें जेन्ना इंडस्ट्रियलिस्ट आपूण स्वता एक हें घेता इनिशिएटीव आनी अश्यो गोश्टी घडोवन हाडटा तेन्नाच खंय तरी गांवाचो नाल्यार हाजो उद्धार जाता. आनी त्या खातीर हांव सुवर्णबाबाक देव बरें करूं म्हणटा. ताका मॅनेज करपा खातीर हांव तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. 4 ते 7 पर्यंत हे ओपन उरतलें आनी भुरग्यां खातीर एक आनी म्हणजे चेस बोर्डान कशें आसता की धाकटे आमी चेस पळयतात तुजें कॉन्सन्ट्रेशन तितलेंच हाजेर वता पूण हो व्हडल्या आशिल्ल्या कारणान तुजें कॉन्सन्ट्रेशनाक पसून आनी बरें हें जातलें. आनी आज आमी पयलीं की भुरगीं कितलींशींच हांगा येवन खेळटात. एक बरें मोबायलाचेर आसचे परस गार्डनान येवन चेस खेळिल्लो बरो जाल्यार घरा कडेन चेस खेळिल्लो कांयच वायट न्ही पूण भुरग्यांक आनी एक्सपोजर भुरग्यां खातीर आनी तांचें कॉन्सन्ट्रेट वाडोवपाचो प्रयत्न सुवर्णबाबान केल्लो आसा. हांव सुवर्णबाबाक मनकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हें सगळें गार्डन पसून करता आसतना म्हणजे हांवें स्वता इंट्रस्ट घेवन आपूण फोन करून सांगप बाबा आमी हें करतले आमी तें करतले अशें हांवें इंडस्ट्रियलिस्ट खूब कमी पळयले. हांव तांचें देव बरें करूं म्हणटा. आनी थोड्याच दिसांनी म्हणजे म्हाका दिसता मॅक्झिमम एक 6 म्हयन्या भितर हें गार्डनूच एक वेगळ्या प्रकारचें गार्डन आसतलें अशें सांगून दिसता. पयलीं म्हणजे एज अ चेअरपर्सन म्हणून खरेंच सुवर्ण बांदेकर सराक देव बरें करूं म्हणटा मना काळजांतसून जो तेणी हो चेस कबाना जो आमच्या गार्डनान हाडलो. हे गार्डनाचो तुमकां पयलीं कशें आसलें गार्डन आनी आतां कशें जालें ताचो तुमी फरक तुमीच व्हिडिओ काडूंक शकता. आयज आमच्या ह्या गार्डनान कांय ना म्हणना इवन CCTV कॅमेराय बसयलेलो आसा, फावंटनूय चालू आसा, आवाज काय बरो सुंदर येता. हांव मना काळजांतसून आमच्या आमदाराकूय देव बरें करूं म्हणटा. बाबा खंयच्याय गोश्टीक जेन्ना गोवोरमेंटाचो नाल्यार म्युनिसिपालिटी कडसून जायना तेन्ना खंयसून तरी बाबा खंयचो बिजनसमॅन वास्कोचे तेंचे कडेन उलोवन कितें ना कितें वास्कोचें बरें जावपाक जाय म्हणून तूं ताका वचोन मेळपाक जाय बाबा आपणाक गोश्टी ही जाय म्हणून वास्कोच्यान. आनी खरें खरें देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचे तो एप्रोच जालो बिजनसमॅनाक सुवर्ण बांदेकर सराक. आनी हो आयज आमकां हो प्रकल्प पळोवंक मेळ्ळो. अशेच प्रकल्प तर सगळे जितले वास्कोन जे बिजनसमॅन आसात तेंच्यांनी तर फुडें करून हातीन घेतले जाल्यार एक वास्को हो बरो शहर जावंक शकता. इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं म्हणटा. फिजिकली जाता
मेंटली आणि फिजिकली. जालो म्हाका की हांगा एक कबाना ओपन केले म्हणून. कित्याक आमी हेच्या पयलीं आमकां असलो चान्स मेळूंक ना. आतां आमी 25 वर्सां जालीं बुद्धीबळ हांगा वास्कोसून खेळपाक सुरू केल्लो आसा. तर हो खूब ही संदी मेळटा वास्कोकारांक तेंच्या संदीचो फायदो घेवचो आनी प्रॅक्टीस करपाची. आनी जर तांकां जर लागले हांगा कोच लागले जाल्यार आमी कोच दवरल्या जेणे करून हांवूय हांगा कोचिंग दिता. तेंच्यांनी म्हाका सुद्दां सांगलें हांगा कोचिंग दी म्हणून. आनी हांव बुद्धीबळा खातीर सदांच फुडें आसतलो भुरग्यांक कोचिंग दिवपाक. आनी हांगा राजीव सालकर आमचे हांगसरले MLA तेणी खूब आमकां हांगा मदत केल्या हे कबाना घालपाक. तशेंच तेंची मिसेस सालकर तिणें सुद्दां हांगा कबाना घालपाक आमकां मदत केल्या. ताका लागून सुद्दां तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे मित्र गिरीश बोरकर तेणी सुद्दां हांगा NOC दिवन आनी हांगा हेल्प केलेली आसा. तशेंच बांदेकर हांगातले उद्योगपती तेंच्यांनी हांगा मदत केल्या. आनी हांव मागता गोंयाचोच न्ही सगळ्या इंडियेंत अशा तरेचो कबाना जावचो आनी तेचो पुरेपूर फायदो घेवपाचो. आनी हांगा म्हाका तेंच्यांनी इन्वायट केलें ताका लागून देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. शमी वास्कोन लॉन्च जाल्लो आसा. तुमी कशें पळयता चॅस प्लेयर हाव इम्पॉर्टंट आनी भुरग्यांक म्हणजे हाजेर कितें बेनिफीट कशें कितें? हय, हांव एक असो चॅस प्लेयर ऑर्गनायझरूय पण हो जो प्रोजेक्ट शिवण बापान आमकां दिलो तशें दाजीचो बी तातूंत सहकार आहा, गिरीश बाबाचो सहकार आहा म्युनिसिपालिटीचो तांकां सपोर्ट करपाक. आमकां जाल्यार करतले कितें आमी घर बांदून कोण येतले. पण आमी जेन्ना चालू केलें तेन्ना आमकां दिसलें बरी भुरग्यो आवय बापूय तांकां घेवन येतात. तांकां रीच ना हे स्पोर्ट्साक. कित्याक हे स्पोर्ट्स दिसता तितलो सवाय दिसता पण खूब म्हारग बी आसा. एक तास कोचिंग घेवपाक 4,000 रुपया फी दिवचे पडटा. पण हांगा सद्या आमी 2 ट्रेनर दवरल्या येवन तेंच्यांनी ट्रेन घेवपाचे. सद्या तरी आमी ते मॅनेज करतले. फुडें आमी कशें प्रोफेशनली कशें हँडल करपाचें पळयतले. ऑक्टोबरान आमी तो असोच ओपन केल्लो पण आमी आज फॉर्मल तेजें इनॉग्रेशन केलां. आनी योगायोग म्हणजे 23 मार्च बाब राजाराम बांदेकर यांची बर्थ एनिवर्सरी 116वी. आमकांय खबर नासलें आमी असोच तो डेट घातलेली. पण तो योगायोग आज पेपरार पळयतरी म्हाकाय दिसलें की येस तेंच्या हेज्या प्रमाणे तेंच्या नांवा प्रमाणे हेजें घडून आयलां. आनी हेजो पुरेपूर आमच्या वास्कोक फायदो जातलो. बरेच लोक येतले सगळे कडेन आनी इवन म्हापसा पणजीच्यान लोक पळोवपाक येतात कितें काय म्हणून नवीन कितें केलां तें. बिर्ला मंदिरान जशें वयतात न्ही बरेच लोक येवन पळोवन वयतात. हेज्या बद्दल सगळे टिमीचे हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक आमी आसाच करपाक पण ते कितें सोसायटीक तेंच्यानी दिलां न्ही तरीच व्हडली गोश्ट आहा. अशीच वाडपाची. थँक्यू. सिटी कावन्सिलर म्हणून आज खरीच उमेद जाता की आमच्या आयच्या सिटीच्या गार्डनान सुवर्णबाई बांदेकर हांणी जे हातान घेतिल्ले डेव्हलपमेंट करपा खातीर तांणी एक सुंदर असो प्रोजेक्ट आज आमच्या वास्कोकारांकूच न्हय तर पुराय मुरगांवाक आनी म्हाका दिसता पुराय गोंयाक फर्स्ट ऑफ अ कायंड असो प्रोजेक्ट दिल्लो आसा. चॅस ही गेम जितली दिसता तितली सोपी न्ही. म्हणजे खंय तरी लोकां कडेन ती पावपाक फक्त आवय बापूय इंट्रस्टेड आसा जाल्यारूच भुरगीं चडशीं जाता. हे केल्ल्या कारणान खंय तरी लोक जनरल येता वता ती भुरगीं हाज्या खातीर खंय तरी चॅसा कडेन एट्रॅक्ट जावन ती मायंड गेम आसा आनी हातून खुबश्यो बाकीच्यो स्किल्स भुरग्यांच्यो डेव्हलप जाता. म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे इंडस्ट्रियलिस्ट सुवर्णबाई बांदेकर हांणी जाणी खरें एक इनोवेटीव असो प्रोजेक्ट आमच्या गार्डनाक दिलो. गार्डन खरेंच सुंदर ओवर अ पिरियड ऑफ टायम सुंदर जाल्ल्यानी आसा आनी हाज्याकून सुंदर जातलें. हांव मागता सगळ्या भुरग्यांक सगळ्या आवय बापायक की भुरग्यांक खंय तरी मोबायला वेली काडून मोबायला वेलो तांचो टायम थोडो सोडून ह्या गार्डनान घेवन येवचें. आनी मुरगांव तालुका चॅस असोसिएशनान जे हांगा ते मेंटेन केला जे चॅस कबाना आसा भुरग्यांक खंय तरी ट्रेनींग दितात ते आतां तांकां एक टायमींग आसा 4 to 7 हांगा येवन विचारचें आनी चडांत चड भुरग्यांनी हातून पार्टिसिपेट आतां सुटयो आसा रोखड्यो सो लोकांचो भुरग्यांक एक टायम मेळटलो सो ताचो युटिलायज बरें जावचें
जावचें म्हणून मागता परत एकदा.